ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ದುಃಖದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಐತಯ ತುಂಬುವರು, ದುಃಖದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಧೈರ್ಯವ ತುಂಬುವರು. ನಂದಂತ ಸಮಯದಿ ಯೇಸುವ ಕರೆಯಲು ಆ ಕ್ಷಣದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸುವ. ನಂದಂತ ಸಮಯದಿ ಯೇಸುವ ಕರೆಯಲು ಆ ಕ್ಷಣದಿ ಬಂದು ಕರುಣಿಸುವ. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಕಣ್ಣಂತೆ ಕಾಯುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಕಣ್ಣಂತೆ ಕಾಯುವರು. ಕಾರ್ಮೇಘದಂತೆ ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ಕರುಣೆಯಿಂದೇಸು ಕಾಯುವರು. ಕಾರ್ಮೇಘದಂತೆ ಕಷ್ಟವೇ ಬಂದರು ಕರುಣೆಯಿಂದೇಸು ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. मुगळ सुम्या पवरतो दीस तुवें फावो केल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. उंड्याच्या रुपार करोसो हजार आसाय म्हणून आमी तीर्फात येतावो. तुवें म्हळें सुम्या, हांव सदां काळ तुमचे संगत आसतलो, संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हणून तुवें सांगलें सुम्या. 2000 वर्सां आदीं तूं जेरुसलेमांत चल्लोय. जायत्या लोकांची पिडा शिडा तुवें केली आनी देवाचें उतर प्रगट करूंक तूं मुखार तूं सरलोय. आज तूं आमकां आपणे दिताय.
कष्ट तेल्यानो वचून वयतल्यानो म्हजे सची येया. हांव तुमकां विशय दितलो. हांव जावन आसा बड्या आनी कालत्या काळजाचो. म्हजें लागचें तुमी शिका. म्हजें जुवोवंक सुलाबांनी हाडू म्हणून तुवें सांगलें सोमिया. आज ह्या पवित्र थळार ह्या पवित्र दोंगरार आमी दिमकुरी मेटां काडन हांगासर आमी आयल्या. तुका अर्गां दिवंक, तुका स्तुती करूंक, तुका प्रणाम करूंक, तुका नामान करूंक, तुका आराधन करूंक, तुजें नांव वाखाणूंक, तुजें नांव नावाडूंक आमी हांगासर आमी जमल्या सोमिया. आराधनानी वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. हालेलुया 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 सोमिया जेजू, तुका आमी सरपडून नमस्कार केलें. तुका सरपडून आमी तुका आराधन केलें. आज कोणशांनी इगर्जेनी हजारो हजारो लोक येवन तुका सरपडून आसात. तुज्या नांवाक आज आराधन करून आसात. सोमिया जेजू, तूं श्रेश्ठ जाल्यारी, देवाचो धणी तूं जाल्यारी, आपलें देवपण लिपोवन सर्गी दळबार सांडून ह्या संवसाराक तूं देवून तूं आयिल्लोय. अनथा पैकी अनथ तूं जालोय, दुबळ्यांक पैकी दुबळो तूं जालोय आनी आमचे सांगाता तूं जियेलोय. आमच्या गतीन तूं जियेलोय. इमॅन्युएल तूं जालोय. जायत्या लोकांची पिडा शिडा तुवें गूण तुवें केली. जॉर्दान न्हंयेंत पवित्र स्नान घेवन आपले मनेरपणाचें काम तुवें प्रारंभ करच्या पयलें तुवें म्हळें सोमिया, पातकीची बदला सर्गीचें राज रागी पावलां. हो संदेश तुवें प्रगट करून तुजें मनेरपणाचें काम तुवें प्रारंभ केलें. आज सोमिया तुजे समोर आमी आयल्या. आमचे कश्ट दुख तुका आमी समर्पण दिवंक हांगासर आमी आयल्या. आमचे जिणे तुका आमी समर्पण दिवंक आमी आयल्या. आमची दुखां, आमची बेजाराय, आमची खंत, आमचे वजें हाडून आमी हांगासर आमी आयल्या. तुज्या पांयां तळार समर्पण दिवंक आमी हांगासर आमी आयल्या. सोमिया, आयच्या ह्या दिसा तुवें आमकां रक्षण दिल्ल्या खातीर, तुज्या गोपान आमकां आसरो दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज हांगासर येवंक तुवें तुजी कृपा आमकां फावो केल्ल्या खातीर, आमकां आदार दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सोमिया, सोमिया जेजू, तुवें आमकां तुज्या सारकेचो आनी सुरूपेचो जावन तुवें रुपी तुवें केलें.
आमचो तुवें मोग तुवें केलोय, आमकां राखलें, आमकां सांबाळलें, आमकां बरें वारें तुवें फावो केलाय, आकाश तुवें फावो केलाय, सुकणीं सांवजां, विविध तरांची सुकणीं सांवजां तुवें फावो केलाय, मिळमिळचीं तारां पळोवंक, सोबाय पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. हो सोबीत संवसार आज तुका वाखाणटा आसतना खंडीत जावन आमकांय तुजें नांव वाखाणूंक आमकां कृपा तूं दी. सोम्या जेजू, आज तुज्या पवित्र सक्रामेंतान तूं हजर आसाय. तुजो आसरो घेवन आमी आयल्या. तूं तुज्या गोपान तूं आमकां तूं धर, आमचो भावार्थ तूं दृढ तूं कर. आमी फात येता सोम्या, तूं जावन आसाय आमचो राखणदार, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो राखवाली, तूं आमचें दायज, तूं आमचो सडवणदार. आमी गावया गीत तूं म्हजो आसरो. आमी सगळ्या काळजान ताका आमी आराधन करया. आमकां बरें रूप फावो केल्ल्या खातीर आमी अर्गां आमी पाठोवया. कित्याक म्हळ्यार तो आमचो गवळी, तो आमचो इश्ट, आमचो बुजवणदार म्हळ्यार खऱ्या पातयेन हें गीत आमी गावया. तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा सोम्या. हांगा हांव आसा.
म्हजो देव तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजी गुपीत सुवात तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकोणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो शिकोणदार तूं म्हजी घटाय तूं म्हजो देव सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हालेलुया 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 सोम्या हांव तुजे समोर आसा तुजें रूप पळोवंक तुजें दर्शन पळोवंक हांव आशेवन आसा तूं खरो सोडवणदार तूं खरो देव तूं खरो गवळी आनी तूं खरो राखवाली म्हणून आमी फात येताव तूं आमी आसरो सोदून येता आसतना तुज्या गोपान तूं आमकां आसरो तूं दिताय म्हणून आमी फात येता सोम्या तुजे संगी हो वेळ करसीत आसतना आमकां एका रितीचो समाधान आमकां मेळटा एका रितीचो विशय आमकां मेळटा आमकां बुजोवन लाभता सोम्या सोम्या जेजू पुन्हा जिवन जाल्ल्या उपरांत आपल्या शिसांक तूं दिश्टीक तूं पडलोय ते बियान थरथरण आसले अशांतीचें वातावरण तांच्या मनांत आसलें काळजांत आसलें अशांतीची मोडां तांच्या मोतींत भरिल्लीं
सावळी मोठी अशांतीची सावळी तांचे वयर वेडो घाल्ली आनी ती अशांतीची वेडो घाल्ली ती मोडां खाण उडोवंक तूं तांकां दिश्टीक तूं पडलोय सोम्या. तुवें म्हळें समाधान तुमकां, तांकां शांती तुवें दिली, समाधानाची हातेरां तुवें केली. तूं खरोच जिवन जालाय म्हणून तांकां तूं शांती तूं हाडनाल्लोय. शांतीचें बेसांव तुवें तांकां दिलें, शांतीचें आशिर्वाद तुवें तांकां दिलें सोम्या. दुबावी तोमास जेजू क्रिस्त जिवन जावना म्हणून फातयोंक ना. जेजू क्रिस्त ताका दिश्टीक पडटा आसतना म्हणा लागलो बेविश्वासी जायनाका. आनी त्या वेळार आपल्या बाबार्थाचे दोळे उक्ते ताणें केले आनी तो जेजू क्रिस्ताक रूप पळोवंक शकलो आनी अशें उद्गारी लागलो, म्हज्या देवा, म्हज्या सैबा. सोम्या जेजू, जायतो लोक तुका हरिहरीनी पळोवंक आयलो, पातकी मनीस पिडेस्त तुका पळोवंक आयले, तुजी शिकोवण आयकूंक आयले. जाकेव तुका पळोवंक तो आशेतलो, रूप पळोवंक आशेतलो, तरी जाल्यार लोकांच्या केटीन ताका पळोवंक जालें ना. तो मोठो जाल्ल्यान रुमडीच्या रुखार तो सोडलो आनी रुमडीच्या रुखार सोडून जेजूक ताणें पळयलें. जेजून ताचे वयर दिश्ट लायली, जेजून ताचेर मोगाची दिश्ट लायली आनी म्हणा लागलो, जाके बेगीन सकला देंवन ये. आनी त्या वेळार जाके बेगीन सकला देंवलो आनी जेजूच्या पांयां तळार पडोन अशें म्हणा लागलो, सोम्या, हांवें जर तर कोणायकी लुकसाण केलां जाल्यार हांव 4 वांट्यांनी तांकां हांव फाटीं दितलो. त्या वेळार जेजू म्हणा लागलो, सालवासांव बाचावी आयच्या ह्या घराक आयल्या. मगळा सोम्या, तूं सोडवून दिवंक तूं आयलोय, आमकां बाचावी दिवंक तूं आयलोय. जर तर आमी तुजें दर्शन पळोवंक आमी आशेत आसतना तूं आमकां तूं सोडवून तूं दिताय, आमकां बाचावी तूं दिताय. तूं नातल्या शिवाय आमकां ह्या संवसारांत जियोंक साथ दिना, एक बरें जिवीत जियोंक साथ दिना. सोम्या, तूं व्हरतो तूं देव तूं जावन आसाय, व्हरतो सोडवणदार तूं जावन आसाय. सोम्या जेजू, आमकांय आमचें तें आशिल्लें अशांतीचीं वातावरणां तूं पयस तूं कर. आमच्या जिवितांत नवो बरवस तूं उदेशीन तूं कर. आमचो बाबार्थ तूं तीर तूं कर. आमकां सोडवून तूं दी. आमकां पातकांतलें सर बांदपासांतलें तूं आमकां तूं सुडका तूं दी. पवित्रात्मो आमचेर देंवोन येवं दी. पवित्रात्मेच्या बळान अभिशेक करून दी म्हणून आमी मागया. पवित्रात्मेच्या शक्तीन भरून दी म्हणून आमी मागया. पेंटेकोस्ता दिसा आयलो तो पवित्रात्मो आमचेर देंवोन येवं दी म्हणून आमी मागया. एक घडीभर आमी उबे रावया. त्याच पवित्र आत्म्याक आमी उलो करया. पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया. पवित्र आत्म्याचें बळ आमी मागया. आनी गावया गीत, पवित्र आत्म्याचें गीत.
आमचे हात ह्या सक्रामेंताक आमी उबान दवरया आनी तो पवित्रत्मो आमचेर येवन दी. पवित्रत्मो देवाचो तिसरो दोन, त्रिंदादीचो तिसरो दोन आमचेर देवा दिवं दी म्हणून मागया. आमकां सकत दिवं दी म्हणून मागया. आमकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. आमचे दोळे आमी धांकया. बाबा ताचे दोळे आमी उक्ते करया. पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, कर दो पावन भर दो जीवन, आ जाओ दिल में मेरे, कर दो पावन भर दो जीवन, आ जाओ दिल में मेरे, पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, कर दो पावन भर दो जीवन, आ जाओ दिल में मेरे, आ जाओ दिल में मेरे. पावन आत्मा दे दो प्यार का दान, हे पावन आत्मा दे दो प्यार का दान, दे दो प्यार का दान, दे दो प्यार का दान, हे पावन आत्मा दे दो मुक्ति का दान, हे पावन आत्मा दे दो मुक्ति का दान, दे दो मुक्ति का दान, दे दो मुक्ति का दान, पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे. ये पावन आत्मा दे दो शांति का दान, हे पावन आत्मा दे दो शांति का दान, दे दो शांति का दान, दे दो शांति का दान, हे पावन आत्मा दे दो शक्ति का दान, हे पावन आत्मा दे दो
पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, पावन आत्मा आ जाओ दिल में मेरे, कर दो पावन भर दो जीवन, आ जाओ दिल में मेरे, कर दो पावन भर दो जीवन, आ जाओ दिल में मेरे। हालेलुया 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 आमचे हात आमी सक्रामेंताक आमी उबारया. पवित्र आत्म्यान आमकां अभिशेक केला. पवित्र आत्म्यान आमची कूड ताणें नितळ केल्या. जेजूच्या आमलीक रक्तान आमकां धुवन काडून आमची पातकां पयस करून दी म्हणून आमी मागया. आमचे दोळे आमी धांकया. सुमार 2000 वर्सां आदीं जेजून वारयलें आमोलीक रगत सबार लोकांक जिवीत दिलें. सबार लोकांची पिडाशिडा गूण जाली आनी थंयसर आसलो लोक वचू जावन आसा सोडून दार म्हणून पात येयलो. सोमया जेजू तुज्या आमलीक रक्तान आमकां धुवन काड म्हणून आमी मागया. हांव हे मागणें म्हणटा आसतना तुमी म्हज्या फाटल्यान हे मागणें म्हणचें. सोमया जेजू तुज्या आमोलीक रक्तान आमकां सुटका दी. तुज्या रक्तान आमची पातकां पुसून काड. आमची पिडा शिडा पयस तूं कर. आमची पिडा शिडा आमकां गूण कर. आमकां तूं नवो मनीस तूं कर. तुज्या रक्तान सोमया आमकां नवें जिवीत दी. आमच्या जिवितांत तूं बदलावन हाड. सोमया जेजू तुज्या आमलीक रक्तान आमकां सोडून मेळो दी. आमची दूख पयस जावन दी. आमचें जिवीत उजवाडून दी. आमचें मन नितळ जावन दी. निर्मळ जावन दी. आनी तुज्या आमलीक रक्तान आमकां बळवंत तूं कर. पवित्र तूं कर. शुद्ध तूं कर. सोमया जेजू आमकां हो थोडो वेळ तुवें करसूंक फावो केल्या खातीर आमी तुका अर्गां पाठयता. ह्या प्रशांत संजेच्या वेळार सूर्य अस्तम जाता आसतना आमकां तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यान तुवें बोळ तुवें दिलाय. तुजो आदार तुवें आमकां दिलाय. ह्या संजेच्या वेळार तुका आमी अर्गां पाठयलें. तुजी स्तुती आमी केली. हो थोडो वेळ करसूंक तुवें हो वेळ फावो केल्या खातीर आमी तुका अर्गां पाठयता. सोमया तुका गायनांनी आमी हरसिलें. किर्तनांनी तुजी स्तुती केली. तुजें भजन केलें.
तुका होगळसिलें. तुजें नांव वाखानूंक आमकां हो वेळ फावो केलो. त्या देखून आमी तुका अर्गां पाठयता सोमिया. अर्गां जेसू तुका तुवें केल्ल्या सर उपकारां पासत आमकां बरें जिवीत तुवें फावो केल्ल्या खातीर, तुजें उपकारी मोन तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर, आमच्या जिणेंत खोटसाण तुवें पयस केल्ल्या खातीर, आमच्या जिवितांत हर एक घडी म्हणल्यार बरी आमकां सांगात दिल्ल्या पासत आमकां बरी आवय बापाय, हो बरो संवसार, ही बरी भुमी तुवें फावो केल्ल्या खातीर, बरीं भुरगीं तुवें फावो केल्ल्या खातीर, बरें काम तुवें फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां पाठयता सोमिया. आमी एक ल्हानशें अर्गां गीत आमी गावया. अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आदानी ससना. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकरच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासण सुका पावच्या. तरी हांव फावोलय सोम्या, हांव फावोलय अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. सक्रामेंताचें बेसांव घेवंक आमी तयार करया आनी गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता, सस्तान नामान कोरुया. पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या. सलवोन वेच्या अस्कत विश्रा भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बाबा तशेच पुता उल्हासानी स्तुतीसा. पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यान हरसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी आवाळटा. प्रार्थुया. ये देवाविची सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां सुखदांस तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे तें आमी बगीसर करून तुजे कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो चियेतीन रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
घेवन पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे बाजत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटे पोनासो पर्वत सोडलोय फ्रांसीस कास्पिरितान जीव सदा कुर्सासो कुरो जोडलो भाग्यवन पाद्रे पियो बापा प्रकाश स्वरी क्रिस्ता सारक्या आमचे बाजत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कष्टे कुडीर वाहू देवाची वळख दिली मागण्यान प्रचिताची सुख मेळून शांतीचे हातेर जालो भाग्यवन पाद्रे पियो बापा प्रकाश स्वरीत क्रिस्ता सारक्या आमचे बाजत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या Sampiamo păsut vinatică. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फौजांचे खातीर देवा तुवें कापोचीन याजाक सा पाद्री पियो तुज्या पुता चिचूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरण वांटिली जावचे वर्तें बाग फावो केले ताचे विनंतीन कितें हांव अत्रेगून मागतां ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाचे महिमेवंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक ये मुझ्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यार सदां आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां उक्ते जातलें आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां नमान बरी कृपेन भरलेले सुम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावळची कुशीं जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमेन जेजूच्या पवित्र कळसा काळजा तुजेर हांव भातयेतां ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगतां म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन तुजे नांवी मागतां तें म्हाका फावो कर आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां नमान बरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावळची कुशीं जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वथा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगतां सर्ग आनी संवसार सरत पूण तुजीं उतरां सरशिनात आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत पुरवोसो म्हाका आसा
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरलेले सुम तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावळची कुशीन जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापायक खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाचे काळी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांब पाद्री पियोच्या मना मुखांत्र एकल्याक बरें आयसायट मेळोन दी म्हणून मागोवंक आमकां सांगलां. सेलीन पात्रावो हाजी सर्जरी कॉट्रॅक्ट सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे पसत मागोवंक तांणी आमकां सांगलां. ताचे पसत आमी मागया. भगवंत पाद्री पियोच्या ससायन तिका बरी भलायकी फावो जावं दी, बरी दिश्ट लाबून दी म्हणून ह्या नव्यानांत आमी मागया. जेजूच्या पवित्र काळसा तुजेर हांव पातयेतां. ये जेजूच्या भोव पवित्र काळसा कश्ट केल्यान ते दया दाखय नासता रावचें तुका असाध्य. आमचे निर्भागी पातक्यांचेर तुजी काकूट दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मोरयेच्या दुखेस्त आनी दुलोभी काळजा मारिपाक आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमारणी काकुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा नम्रता आनी भरोशा तुका आमी उलो मारतांव आनी पद्दतीची बाळकां ह्या दुखीच्या कानान आसता आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करतांव. तर आमचे दये ते तुजे काकुळीचे दोळे आमचेर पडते आनी ह्या पद्दतीच्या उपरांत तुजे कुशीचें सुदैव फळ आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोकळी दिलोबी आमकां मेळये. सांज सुजे जेजूच्या पोसक्या बापा आमा पासून विनंती कर. सांपियो क्लोदीन सांपियो सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्या कश्टा अनवरांत तिरासण सांबाळल्या सांपियो फ्रांसीस असिसीच्या पाटलाव धरा. सांप फ्रांसीस कपुजीन उर्दी चालांक घरा. सांप फ्रांसीस सोमेच्या पाशावाच्या गायांनी नेटयल्या. सांप फ्रांसीस एवकरिस्ततें भक्तीन भरलेल्या. सांप फ्रांसीस कुमसरी सक्रामेंता मुखांत्र बापाची काकूट दाखयल्या. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा. सांपियो मागण्यान तिरासान सांबाळलेल्या. सांपियो तुझ्या सांतीपणान कालतो चल्ल्या. सांपियो सोर याजकांक आदर्श जाल्ल्या. सांपियो आत्म्याचे बाचवे खातीर वावुरल्या. सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा. सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या. सांपियो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशा. सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा. सांपियो आमा पसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसणेक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिणेक आपोवणी दिव. विविध कृपे देण्याने भरलोय आनी भगवंत फ्रांसीस असिसीच्या शेतान क्रिस्तचो याजक जावं मागलोय. ताच्या मागण्यांनी पुण्यावरूय आमी आमकां पावस जाल्ल्या बेसान तिरासने रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावं जियोंक आमकां तुज्या कृपे देण्यानी भर म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिव आनी तुमकां सांबाळो. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करो. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचेर दवरिल्ली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करो. आनी सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो.